Putaci and Povitr Atmenci Navi. Amen. So rispotum ci soviasu. Mice soviasu. Babu Budino, Hangasur Amiekta in Zelanzelar. आमच्या एमएलएच्या आदारान सरळ वाटेन वचूंक सगळीं सोंपेपणां एके भाशेन फावो जावंक जो वावर सुरू करचो आसा ह्या वावर सुरू करचे आदीं देवाच्या आशिर्वादाची गरज देवाच्या मागण्या बेसांवाची गरज हें वळखून घेवन हे वेळार करीत भाशेन आमच्या मुखार आशिल्ल्या त्या ल्हान फातराचेर आमी आशिर्वाद घालून ह्या वावराक सुरवात दिवंक आशिर्वादांतल्यानूच सुरवात जावची हें आमचें मन सो हेंच मन घेवन हे वेळार एक ल्हानशी मागणी आमी करुया सो रिस्पो तुमची सोवी आसूं प्रार्थुया बोसुरीची बापा करीत भाशेन ह्या फातराचेर तुजो आशिर्वाद मागतना हांगासर वावर जो जातलो आनी वावर करतलो त्या वावराचेर आनी वावराचें मन एके भाशेन करूंक आदार करतल्या आमच्या एमएलएचेर आनी हांगासर वावर करतल्या सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल हो वावर पुरणपोळी करूंक आनी ह्या वावरांतल्यान सदांच हांगासर येतलीं वेतलीं सरळ वाटेन सगळ्या सोंपेपणान चलूंक वचूंक येवंक हो वावर जो करता त्या वावराचेर तुजो करीत आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Sorrispor तुमची सोवी आसूं आनी सुरपदवीदार देव बापूत आनी पवित्र आत्म्याक आशिर्वाद तुमचेर घालूं Amen. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सो थँक्यू वेल इन एडवान्स एंड आय विश यू ऑल द बेस्ट Thank you. बापा तुज्याच नांवान हांगासर आमी एकठांय जाल्या तुजे विरेत आमच्यान कांयच एक बरें चिंतूंक वो करूंक जायना तुजे भायर आमच्या वावराक फोळ मेळ्ळो ना देखून विस्वासान आनी खालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी आमच्या फायद्याक आज आमी सुरू कोता त्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल हो वावर बरे तरेन फुडें वचूंक सोमेस्तांक आनी अदीक करून ह्या वावरांत मिसळ आसलोल्यांक सोर वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ अशें तुज्या आशिर्वादान आनी राखणेन हो आमचो वावर क्रिस्ताचे राज बांदूंक आनी मनीस समाज सुदारूंक फायद्याचो जावंक हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन कालवी गांवांत आसात आमी रस्त्याचें इनॉग्रेशन करूंक येयल्यात कित्याक रस्तो गरज लोकांक आनी रस्तो पावसांनी गेल्लो एबी मेंडी घरासून आना मारिये घरा पासून आनी 5 रस्ते आहात थिंगा अंडर MLA LED स्कीम कमिंग टू अबाउट 24 lakhs एंड ऑड आनी हांव पाद्रीगारा देव बरें करूं म्हणून सांगता आमचे डेप्टी सरपंच अभिज्ञा सातर्डेकर डॉरेटी आमची 5 मेंबर कालवीची आनी सगळे लोकांक क्रिस्टोफर मेंडीस आनी सगळे आयले ते नेल्सन आनी सगळे आयले ते सगळ्यांचे नांव घेयना म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी सदां फुडें येवन म्हाका सांगताले कितें प्रॉब्लम लोकांचे आनी अशें करून म्हाका लोकांक पासून पावपाक एक चान्स दितालो तुमी आनी आयज आमी पावस आमचो बंद ऑलमोस्ट बंद जावपा येयलो देखून आमच्यान काम स्टार्ट करूंक जाता आनी देखून आमी आश्वासन आहात की हे सगळे रस्ते लोकांचे बेगीन करून दितले आनी तुमचो सपोर्ट आहा तेन्ना आमच्यान काम बरे भाशेन करूंक जाता हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचो JE विशांत आसा तो PWDचो AE कार्मीन EE विन्सेंट मागीर आमचो चीफ मिनिस्टर तेणें फायल पास केल्ली ती कित्याक तो तेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्लो सगळ्यांक पासून देव बरें करूं म्हणटा तूं जाणा आमचे लेडीज आहात ते सदां फुडें येतात आमचें बरें काम करतात आमची घर केन्ना कंप्लीट ना बायल ना जाल्यार आमची लेडीज ना सो ते आमचे पिलर दे आर आवर स्ट्रेंथ सो हे तूं फुलां टेंशन
थँक्यू सो मच.